भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. देव बरो दीस तुमकां ह्या सकाळच्या वेळा फावो जावं दी. म्हज्या मोगाच्या न्हू आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो दीस आयचो जावं दी. उतार सकाळच्या वेळार अशें घेवया. किर्तनांत 80 आनी 4 वळ 10 आमकां अशें म्हणटा. साम चॅप्टर 84 वर्स 10. तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसां परस चड बरो. परतून म्हणटा तुज्या आंगणान काडचो एक दीस तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसां परस चड बरो जावन आसा. चड बरो जावन आसा. त्या खातीर सगळे सकाळच्या वेळा साम 84 वर्स 8, 9, 10, 11 प्रत्येक जण सगळे सांगात म्हणून उसान म्हणया. दळबराच्या सर्वेस्परा मोचे मागणे ऐक. जाकोबाच्या देवा कान दी. देवा आमच्या डालीचेर नदर घाल. तुझ्या अभिषक्ताचे मुखामोल पळय. तुझ्या आंगणान काडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसां परस चड बरो. नश्टाच्या तंबांनी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घराच्या उंबरांत उबो रावचे चड बरें. कित्याक सर्वेस्पर देव आमचो सूर्य आनी ढाल कृपा आनी महिमा तो दिता. प्रामाणीकपणान चलतल्या सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. दळबराच्या सर्वेस्परा तुजेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. परतून म्हणया दळबराच्या सर्वेस्परा तुजेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. दळबराच्या सर्वेस्परा तुजेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. दळबराच्या सर्वेस्परा तुजेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. म्हज्या मोगाच्या न्हू कितें उतार वाचले म्हणल्यार लास्ट ताबोर आश्रमची कोंकणी रिती चलता आसतना सुमार एक 30 वर्साचो एक तरणाटो म्हणल्यार बरी काजार जावन ताका एका रितीरेक आयिल्लो. पयस जावन रितीरेक आयिल्लो आनी तो म्हणा लागलो की रितीरेक आयिल्ल्या वेळार
ओन्ली म्हाका समाधान जायचे. पयशे आसा, हांवें सोडला, हांवें बियर बारान काम करता, मात्र न्हय की पार्ट टायम सोरो विकचे आनी कितें परत दुसरे बिजनेस हांव करनासा. म्हज्या जिवितांत समाधान ना. ह्या रितीर तुमचे मागणे आयकूंक आनी हांवें चिंतलें की एक रितीर तुमची अटेंड करचें म्हणून. आनी प्रत्येक त्या खातीर हांव पयसतावन ताबोर आश्रम आयला. पारगांवांत हांव काल ही रितीर एक आयलो. आयतारा सकाळी पावलो आनी परतून ताका बुधवाराची फ्लायट. आनी ह्या 3 दिसां रितीरेंत बापूर त्या रितीर गेले. फर्स्ट सेकंड डे म्हाका तो मेळ्ळो. ब्रदर, ही रितीर एक समाधान म्हाका मेळाचें म्हूण आयला हांव. कित्याक म्हणल्यार पयशे आसा, हांवें घर घेतलां, घर आमच्या कुटुंबांत सगळ्या बऱ्यापण लाभयलां, भयणी काजार केला, सगळें जालां. आज म्हजे भितर समाधान ना. कित्याक म्हण कळीत ना. बरें सोडटा, चड आनी चड वरान वर काम करता, सगळें आसा, बट समाधान ना. म्हज्या मगाच्या न्हू हांवें कांयच म्हणना. सगळे रितीर जावन दी. देव तुज्या लागीं उलयता, देव तुजे उलोवंक आशेता. त्या खातीर पयसतावन ह्या रितीक देवान तुका हाडला. कित्याक तुज्या लागीं उलोवच्या खातीर, तुज्या लागीं उलोवच्या खातीर. इसाया प्रवाद पुस्तकांत 22:1-18 एकडें पळया. आयसाया चॅप्टर 1:18 म्हणटकी ये बस आमी उलोवया. एकडें वाचया आमी. येया उलोवन पळोवया. येया उलोवन पळोवया. येया उलोवन पळोवया. तरणाटो हँडसम आसा, बरो आसा, घटमूट आसा, इतलो बरो तरणाटो म्हणटा की म्हजे भितर समाधान ना. आनी रडटा, ल्हान भुरग्यां बी रडटा आसा तो. रितीर जाली. म्हज्या मगाच्या न्हू लास्ट दिसा बुधवारा म्हाका मेळोवंक जावना. वो पारगांवांत गेलो. सुमार शनवारा तशें आनी फोन कॉल कर म्हणा लागलो की पयलीं वॉट्सॅप मेसेज धाडूंक लागलो, म्हाका तुजे उलोवंक आसा ब्रदर. आनी शनवार हांवें ताका टायम दिलो आनी तो उलोवन म्हणा लागलो की म्हजे पयशे आसले, ग्रेस्के आसलें, सगळें आसलें. 30 वर्सां प्रायचेर हांवें जायते कमयलां. जाल्यार ह्या खंयचें तुमकां समाधान नातलें. कित्याक म्हळ्यार हांव हर एक दिसा बियर बारांत आसतलो आनी नाका जाल्ल्या कामांत मेतेर जावन आसतलो. तेच म्हजी खुशालकाय. तातूंत हांव इतलें मग्न जावन आसतो की म्हाका संवसार कितेंच म्हण दिसोना. मात्र न्ही की सगळें नाका जाल्ली कामां हांवें केलां, नाका जाल्लो बिजनेस हांवें केला, नाका जाल्या वाटेन हांव चल्लां. हांव चिंतलें त्याच वाटेन म्हाका समाधान मेळटा, पयशे मेळ्ळे, बट त्या वाटेन म्हाका समाधान मेळोना. जायते एखादे डबल पयशे हांवें कमयले, बट थंय म्हाका समाधान मेळोना. हर एक निराशपण, रडणे, एकसुरपण सगळें म्हज्या जिवितांत नोंद गेलें. लास्ट तुमचे मागणे कोणें म्हाका दिले. रातची न्हीद पडनातली ब्रदर. 24 अवर्सान 2 घंटे न्हिदतालो. रातची न्हीद पडनातली. हांवें तरणाटो लास्ट सोरो पिवूंक सुरू केलें, न्हीद पडली म्हूण. तांतूय म्हाका न्हीद पडनातली. लास्ट वायट वाटे वतालो, तांतूय म्हाका समाधान नातलें. सगळ्या म्हज्या लायफांत हांवें पळयलां ब्रदर, खंयच्यान तें समाधान ना, खंयच्यान तें समाधान ना. बट ब्रदर, ज्या दिसा ताबोर आयलो, आयतार राती फर्स्ट म्हज्या जिवितांत सुमार 8 वर्सां उपरांत पयल्या फावटी न्हीद पडली म्हाका. पयल्या फावटी सोमारा बरी न्हीद, बुधवारा मंगळारा बरी न्हीद, बुधवारा फ्लायटार बरी न्हीद. संवसार कांयच ना ब्रदर. म्हाका एसिडिटी आसली, गॅस्ट्रीक आसलें, आनी कितें आसलें, म्हाका कांयच बगुना. हांव बरें जेवतालो सुसेगत. इतल्या अपुर्बा रितीर अटेंड केली की म्हाका संवसार खंय आसा म्हूण गुर्तना. हांवें सरकार आसल्या बरी. पळय म्हज्या मोगाचेर उतार म्हणटा, तुज्या आंगणान करचो एक दीस, ह्या 3 दिसां रितीन काडलो दीस, सगळें लायफ तुजें चेंज जालें. आनी हो तरणाटो म्हणा लागलो, असलो दीस हांवें केदीस ह्या 8 वर्सांत पळोवना. गमत काय, खुशाल काय, फ्रेंड सर्कलां, एन्जॉयमेंट, रात रात गमत काय, पार्ट्यो, पयशे सगळें पळयलें, जाय जाल्लें पळयलां. जाल्यार म्हज्या जिवितांत समाधान एक हाडूंक खंयच्याय वस्तूच्यान जावना. पिवणे पळयले, सिगरेटी पळयले, ड्रग्स पळयले, सगळें पळयले. जाल्यार आखरी रिजल्ट जावं आसा निराशपण. ओन्ली रितीर खातीर, समाधाना खातीर आयिल्लो. जाल्यार 3 दिसां सोम्या सांगता रावलो दीस म्हज्या 1000 दिसां मिकवोवच्या तसलो जावन आसूं. पळया म्हज्या मोगाचेर आंगाई उता तेच म्हणटा आसा की पळया, तुज्या आंगणान करचो एक दीस दुसऱ्या कडेन करच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. म्हाका कळीत आसा. हांव जेन्ना
18 years हांव कॅरिस्मेटिक जॉइन जाल्ले दिसता 18 वर्सां प्रायची कॅरिस्मेटिक जॉइन जालो आज पर्यंत म्हाका काही गम्मत वचचें मोन ना काही पिकनिका भोंवक वचचें मोन ना म्हज्या मोगाचें न्हू म्हज्या सुम्या सांगाता बसचें म्हणल्यार तोच एक संतोश जावन आसा आमच्या सांगाता सगळे तरणाटे काम करून आसा म्हज्या मोगाचें न्हू तांचें काम जालें कॉलेज जालें इवन दुसरे कडेन येतात सांगाता मेळटात मागणी करतात इवन गायना तातूंच ती मग्न जावन आसात कित्याक Psalm 34:8 म्हणटा की साका आनी पळया साका हे संवसार जो साकोन साकोर ते समाधान ना सवकासाय ना असमाधान रडणे बेसराय म्हज्या मोगाचें न्हू साका देवाच्या मोगा साका मनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो सर्वेस्पर कितलो बरो तर म्हज्या मोगाचें परतून पुटी आमी सगळे Psalm chapter 84 verse 8 सगळी सांगाता म्हणून सगळे सांगाता उसान म्हणया धडभराच्या सर्वेस्परा म्हजे मागणे ऐक जाकोबाच्या देवा कान दे देवा आमच्या ढालीचेर नदर घाल तुझ्या अभिषक्ताचे मुखामोल पळय तुझ्या आंगणात करचो एक दीस दुसऱ्या कडेन करच्या 1000 दिसा प्रसड बरो नष्टाच्या तंबानी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घराच्या उंबराकडे उबे रावचे चड बरे कित्याक सर्वेस्पर देव आमचो सूर्य आनी ढाल कृपा आनी महिमा तो दिता प्रामाणिकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना धडभराच्या सर्वेस्परार तुजेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी पळया म्हज्या मोगाचें न्हू नश्टाच्या तंबानी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत हुमरा कडेन उबे रावचे चड बरे नश्टाच्या तंबानी जाफरो म्हज्या मोगाचें न्हू बाबा म्हणटा 8 वर्सां नश्टाच्या तंबांत आसलो ड्रग्साच्या बेबदेपणाच्या नाका जाल्ले अनिस्कारपण पसटपणाच्या वायटपणाच्या तंबान हांव रावून आसलो 8 वर्सां न्हीद म्हज्या दोळ्याक नासली 8 वर्सां समाधान नासले 8 वर्सां पयशे आसले घाण जेवण असले एन्जॉयमेंट असले भितरल्यान ड्रायनेस ज्या हांव न्हिदोंक वयतालो म्हजे आसडे धांपानातले दोळ्यांतल्यान दुकां गळटाली हांव सायकिस्ट्री कडेन लास्ट गेलो ताणें वखदां दिली ती वखदां कामाची ना जाल्यार हांव इतल्या पयसां टिकेट खाण आयला जाल्यार म्हज्या समाधाना खातीर ह्या रेसिडेन्सी टुडे म्हज्या योगरिस्तान ते जेजूच्या सांगात रावता आसतना म्हजे जिवीत असलो संतोष समाधान सवकासाय बरेपण खुशालकाय म्हाका मेळ्ळा की संवसारांत दुसरें कांयच नाका म्हूण म्हाका अशें भोगलें ब्रदर ह्या सगळ्या वायटाक हांवें सोडलां एक नवें जिवीत हांव जियेतें आसा नवें जिवीत सगळे आमचे दोळे धांपया सकाळच्या वेळा पवित्र आत्म्याच्या दैवीक सत्या खातीर माग्या वेळा आमचे दोळे आमी धांपया वेळा सर्गीच्या बापा तुज्या आत्म्यान आमकां बोर तुज्या सत्यान आमकां बोर तुज्या ध्यानान आमकां बोर तुज्या फळान आमकां बोर म्हणून सकाळच्या वेळा माग्या म्हज्या मोगाचो आयचो दीस देवाच्या आंगणान तुज्या आंगणान करचो एक दीस दुसऱ्या कडेन करचे 1000 दिसा प्रास चड बरो नश्टाच्या तंबानी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत हुमरा कडेन उबे रावचे चड बरे कित्याक सर्वेस्पर देव आमचो सूर्य आनी ढाल कृपा आनी महिमा तो दिता प्रामाणिकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना प्रामाणिकपणान आज आमी चलता चला देव आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना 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 आज मागच्या सकाळच्या वेळा हे पवित्र आत्म्या आमच्या देवाने देण्याच्या आत्म्या आमच्या देवाने म्हणत जाणेकले विस्वासान पवित्र आत्म्याची सकत आम्हा सर्वांचे देवाने येवच्या खातीर दैवी सक्तन भरच्या खातीर त्या ध्यानान भरच्या खातीर सगळे उसान ह्या वेळार म्हणया आमी तुझ्या पवित्र हाडची नव्या रूपान होते तुझ्या पवित्र हाडची नव्या रूपान
Orabashandra Bari Orabashandra Bari Shakara Bhatara Mari Ramakantala Orabashandra Bari Ramakantala Orabashandra Bari Ramakantala Orabashandra Bari Ramakantala Jesus तुझ्या आत्म्या नमका बोर तुझ्या पोतिया नमका बोरते दैवी सत्ता नमका बोर ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या We praise you, Jesus. We glory. महिमा वाकणी पदवी स्तुती होगळा तुका एकल्याकच तुका पदवी जेजू हालेलुया we worship and praise you, glory hallelujah महिमा तुका जेजू हालेलुया पदवी तुका जेजू सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव आज आमकां दी सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव आज आमकां दी सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका दी तू सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव तुझ्या घोवाक बायले पुताक तुवेक नात्रांक दी सुम्या तुझ्या मोगाचो अनुभव आज आमकां प्राप्त कर सुम्या हालेलुया हालेलुया praise you Jesus इसाया प्रवादी पुस्तकांत 28 वर्स 17 आयजाय चॅप्टर 48 वर्स 17 उतार आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्पर तुजो सोडवणदार सर्वेस्पर तुजो आनी म्हजो सडवणदार इस्रायलाचो पवित्र इस्रायलाचो पवित्र भाग्यवान देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पर सर्ग आनी संसार असलो तुजो देव तुजो सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा तुज्या फायद्याचे ते हांव तुज्या फायद्याचे आज हांव तुका शिकयता तुवें सोलोंक जाय ते वाटेन तुका हांव चलयता आज खंयच्या वाटेन तुका चलोंक जाय त्याच वाटेन हांव तुका चलयता हांव तुका पडोवंक दिवचो ना हांव तुवें सांगता आसा आमी आयकता आसा हर एक दिसा हांव तुजो देव तुज्या मुखलान येता दोंगर समतल करता काश्याची पूड करता लोंकडाच्या आडामे म्हणून जायते प्रॉमिस वर्ड आमी आयकता आसा म्हज्या मोगाचें न्हू आज उतार म्हणटा आज हांव तुज्या फायद्याचे हांव तुका शिकयता तूं भिया नाका तूं कावचें नाका कोणीय कितें सांगता म्हणून तूं तातूंत बुडोवन रावना नाका हांव आयकता कितल्या लोकांची घडिता म्हज्या मोगाचें न्हू ब्रदर ताणें आमचेर तशें केलां कितें जाता म्हूण कळीत ना म्हज्या भुरग्याक काम मेळना कश्टावर कश्ट ते आसा आज कितें आमचे दुस्मान आमकां कितेंय वायट करते आसात ना म्हज्या मोगाचें न्हू आमचो दुस्मान एकलो देवसार तो जसो पाता कित्याक आनी खंयची सकत तुका लागोंक शकची ना कित्याक तुजो देव तुका रचलो देव तुका सांबाळसो देव तुज्या उजव्याक आसचो देव तुज्या दाव्याक आसचो देव तुज्या मुखलान वचो देव तुज्या सांगातपण दिवचो देव आज अशें म्हणटा तुज्या फायद्याचे ते हांव तुका शिकयता परतून या उतार अशें आमकां म्हणटा की इसाया प्रवादी पुस्तकांत 28:3 वर्ड 4 आमकां अशें म्हणटा आयसाय चॅप्टर 43 वर्स 4 आमकां उतार अशें म्हणटा की तूं म्हजे दृश्टीन मोलादीक देखून पळा अपुर्बाची बसवणी हर एकली म्हज्या मोगाचें न्हू देवाच्या दृश्टीन आमी मोलादीक जावन आसा तर म्हज्या मोगाचें न्हू देवसार फटकिरो ताणें म्हणचें पळय तुका ताणें तशें कन्न घाला त्या खातीर पळय आज सगळ्या तुज्या घरांत प्रॉब्लम्स आयला तुज्या तुवें सैरीक मेळटा गे तुज्या पुताक दुबयची विजा मेळटा गे उरले पळय तुमचे शेजारी तरणाटे भुरगे पुरा पळय आज अमेरिका वचून पावला तुजो पूत पळय हांगाच आसा देवसार फटकिरो ताची कामां उसांबळाय करची ताची कामां साळवून घालची ताची कामां हर एक वेळा तुका निराश करची
उतार आम्ही केदाळ म्हणे ऐकत आहोत की बसवणी अरे देवान मग अशें म्हणला नाही की त्या पुरबायचे उतार नाही गे देव म्हजो कितको मोग इकडे बसून चिंतलाय गे इकडे बसून चिंतलाय गे पण उतार म्हणटा आयसाय चॅप्टर 43 वर्स 4 अशें म्हणटा की तू म्हज्या दृश्टीन मोलादी देखून तुका मान फोव आणि हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदला राष्ट्रांक दिता जुजेची जिवीत फळा म्हज्या मोगाचे न्हू भावानी मोसोर चिंतल्या भावाचेर ताणें दिश्ट लावना राष्ट्र दिता म्हणल्या देवाचेर ताणें दिश्ट लायल्या कारणा खातीर राष्ट्रां ताका फावो जाली पळय म्हज्या भाऊ इजिप्टाचो कारभार तो जालो ताणें जर चिंतला तर अरे म्हज्या भावानी मोसोर चिंतले म्हज्या भावानी बांयत घाले चिंतल्या तर तो त्याच बांयत लागीं आसतालो जावं म्हज्या मोगाचे न्हू ताणें तशें करूं ना जावं फ्रो कित्याक उतार म्हणटा की आमकां जेनेसीस चॅप्टर 39 वर्स 2 वाचले वय जाल्यार आमकां कळटा उत्पत्ती पुस्तकांत 29:9 वळ 2 आमकां उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो देखून सर्व गजलींनी सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो देखून सर्व गजलींनी त्याच्या भावाने बांयत घालून दी सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो देखून सर्व गजलींनी या इस्माएला तो विकून दी सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो देखून सर्व गजलींनी फोतिफराच्या बायलेन ताका वायट करून चिंतणारी सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो देखून सर्व गजलींनी जेन्ना जुजे जैलान घालो सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो देखून सर्व गजलींनी सर्व गजाल्यांनी तो नंदन जालो सर्व गजाल्यांनी तो नंदन जालो तो नंदन जालो म्हज्या मोगाचे न्हू कोणी तुझे वायट चिंतू दी तुजो देव तुज्या पक्षाक आसा वयस जाल्यार तुका कोणीच वायट करूंक जावचें ना जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू वायट करता म्हण चिंतले वयस जाल्यार थंय कांयच घडचें ना कित्याक तुजो देव तुज्या पक्षान आसा त्या खातीर उतार म्हणटा इसाया प्रवादी पुस्तकां 22:3 वळ 4 म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक साहित्य म्हणटा की म्हजो घोव तांच्या दुस्मान ओट्टू मेळ्ळा म्हजी बायल दुस्मान ओट्टू मेळ्ळा जायते म्हजी भुरगीं तांच्या घरा वेते आसा ती दुस्माना म्हज्या भुरग्याचे मायंड ब्रेन वॉश करता दिसता आज तुजो देव तुज्या देवा सांग तूं बळवंत आसे वयस जाला कोणूच तुका हात लावंक शकना आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 17 आमकां उतार एक घडी पळया इसाया प्रवादी पुस्तकांत 54 वर्स 17 आमकां अशें म्हणटा की तुझे विरोध वापरून केल्ले तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचेच हातेर तुझ्या भुरग्याचे वापरून केलेली खंयचेच हातेर तुझ्या गावाच्या बायलेच्या कुटुंबाच्या बिझनेसची वापरून केलेली खंयचेच हातेर खंयचीच हात्यारा सुफोळ जावचें खंयचीच ना हात्यारा सुफोळ जावचें ना खंयचीच हात्यारा सुफोळ जावचें ना सुफळ जावचें ना कित्याक रोमकाराच्या पत्रांत 28 वळ 30 आनी 1 वळ अशें म्हणटा की इतले सकड इतले सकड आमच्या दोळ्या उजेर आसता आसतना इतले सकड आमच्या दोळ्या उजेर आसता आसतना आणि कमी कितें आनी आमी कितें म्हणयेत जर देव आमच्या जर पक्षान देव आसा, आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध जर देव रावतलो आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध देव रावतलो आमच्या पक्षान आसा तर आमचे तो विरोध देव रावतलो आमच्या पक्षान हर एक दिसा आसा हर एक दिसा आमच्या पक्षान तो आसा जफानिया 3:17 म्हणटा की आमचो देव जैत दितलो झुजारी तो देव आमच्या पक्षान आसा तर आमच्या विरुद्ध कोण रावंक शकता एक लिंबोगी ब्रेन वॉश आणि माटमंत्रा गे ना या बळवंत जेजू सांगता एक सर्वव्या आणि सगळे आमचे उणेपण ताणें ताचेर घेतला आमचो रोग ताणें ताचेर घेतला आमचे कितें सगळे येवचे आसा आयला ते सगळे ह्या कालवरचे ताणें घेवन चला ताणें म्हाका दिवस सुटका आनी सडवण लाभयला त्या खातीर ह्या कुर्सांत आमी बळवंत जावन रावया खुरीस आमच्या जिवितांत हर एक घडी आसा म्हज्या मोगाचे न्हू कुर्साक आमी इन्कार करचे नाका कुर्साक आमी इन्कार करचे नाका कुर्साच्या सावळ्यांत आमी रावया आनी सासणी जिवीत आमी जोड घेवया आमेन एक घडी आमी मोगाचे न्हू आमच्या दोळ्या आमी धांपया आज मागया मोगाळा बापा जायते मोठी तात्कालिक आमच्या जिवितांत दुबाव अस्गतकाय अडकळ्यो इराराय बेजाराय असमाधान आमच्या जिवितांत जैत वरूनच आसा बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ जावन आसा तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय तुज्या भुरग्यांक तूं राखून व्हरताय बापा संवसाराचे खंयचे बुलोवणेची वस्तू संवसाराची खंयची कावजणीची भिरांतीची
दुबावाची वस्तू आमच्या मोतीत रास करिनासतना तुझ्या थंय बळवून जावन रावो. आज म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी. आज हांव मागता हांव सुम्या, कोण आयसीयूत आसात, कोण व्हेंटिलेटर आसात, मरणाचे तणीर आसात, लास्ट स्टेजर आसात, तांचे दयादकी तुजी काकू तांचेर वतय. आज कोणाचे इंटरव्यू आसा, कोणा विजा ते ट्राय करते आसा, ताची दयादकी सुम्या तुज्या स्पिरितान तूं तांकां भर म्हणून तुज्या लायफारांत मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्यानू आज एक विशेष मांडावळ जावं आसा. सेंट अँटोनी चर्च वोकोला सांजेर प्रत्येक तरां 7 ते 7:30 वरां मिसाचें बलिदान, 7:30 कंटिन्यू पवित्र सक्रमेंताचें आराधन, सुटके खातीर, पिडेस्तां खातीर, गरजेवंतां खातीर विशेष मागतले हांव. सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्या ट्रान्सलेट इंग्लीश, ट्रान्सलेट कोंकणी तरणाट्यां आनी भुरग्यांक विशेष आराधनांत आमी मागतले. तरणाट्यांकी अवकाश करा. सांगा तरणाट्यांक, भुरग्यांकी सांगा सांजेच्या वेळार तांकां घेवन येया. तांच्या एग्जामा खातीर, बऱ्या भलायके खातीर आमी मागया. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो आज बुधवारा दिसा कावन्सिलींग आसचेना. ब्रेस्तार फाल्यां दनपारां 2:45 ते 4 o'clock लायव्ह आराधन, 4च्या मागीर कावन्सिलींग 6 वरां पर्यंत आसतलें. विनवणी आसतली पवित्र सक्रमेंत भायर दवरतले हांव. फाल्यां ब्रेस्तारा सांजे 7 ते 9:15 वरां विशेष सुटकेचे आराधन, पिडेस्तां खातीर विशेष मागणे, याजक एनॉयटिंगा खातीर तकले हात दवरून पिडेस्तां खातीर मागतले. तुमच्या पिडेस्तांक फाल्यां तुमी घेवन येत. विनालया रेसिडेन्सी रिटेड थोडीच नांवां आसात. नंबर जसो 92226948-264. प्रत्येक तरां ऑगस्टाच्या 22 ते 26 सुखान आसतना येया. वर्त्या सक्तेन तुमी ह्या 3 दिसां दैवी सकत तुमी अनुभव करयतल्यात. देव तुमकां आशिर्वाद आनी बेसन कृपेन भरून दी. मेळया आज दनपारां 2:45 ते 4 o'clock तरणाट्यां खातीर, भुरग्यां खातीर विशेष मागणें जावन आसा. तुमच्या भुरग्यांची नांवां, तरणाट्याची नांवां तुमी दाखल केला जांफ्रो, त्या नांवां कंटिन्यू आमी मागतले हांव. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकत आसतना हर एक दिसा 15 मिनटाचे लायव्ह आराधन युथाचे आसा. युथ इंग्लिशांत आसा. तशें तुमच्या भुरग्यांक तरणाटे इस्काल वयताना इल्लें घान दवरा. एटलिस्ट तांकां इल्लें आराधन मागणें मेळटलें. ती दैवी सक्त्यान सकाळीच्या वेळार भरून प्रत्येक देवाच्या कृपेन ती भरतली. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत फाटल्या 1 वर्स जावन दुबईंत कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. कितलें काम सोदल्यारय ताका काम मेळनातलें आनी तो कन्फ्युजनाच्या वाटेर आशिल्लो. कितें करचें म्हणून ताका कळनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां जावन आसात. साम चॅप्टर 9:9, साम चॅप्टर 46:1, जोशुआ चॅप्टर 1:9. आमी सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव आनी ताका कितेंच इंटरव्यू दिल्यारय ताका कॉल पाटी येनातलें. तरी आमचो एकच भरवोसो जावन आशिल्लो तोच जेजू क्रिस्त आनी आमी दोगांय देवाच्या उतरांत बळवून चल्यांव. मात्र न्हय, हांवें सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रमेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं गळगळांनी रडून सक्रमेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजूचेर नदर लावन म्हज्या पुताक एक काम फावो कर देवा म्हणून उलो मारन मागोवंक सुरू केलें. आनी हांवें मागोवंक सुरू केल्ल्या 5-7 दिसांनी म्हज्या पुताक दुबईंत एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालें. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46:1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भाव गांवांत वर्क फ्रॉम होम काम करनाशिल्लो आनी ताच्या वायट फ्रेंडशिपा द्वारे तो आमल पिवनाच्या संवयेक बली जाल्लो. आमी वडिलांनी कितलें सांगल्यारय तो आयकनातलो आनी ती संवय तो सोडिनातलो. त्या वेळार आमी सर्व कुटुंबदारांक कंतिश्ट जाल्यांव. कितें करचें म्हणून आमकां कळलें ना. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर ॲक्ट्स चॅप्टर 4:12, साम चॅप्टर 142:7. आमी सदांच एकूटाम जावन सदांच ताचे खातीर उसार नासल्यांव.
तशेंच सदांच पावणे 3 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान ताची अंमलपिवण्याची संवय सुटच्या खातीर आमी मागून आशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन ताका दुबयंत एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जावन थंयसर गेल्ल्या मागीर ताणें ताचें पियोवणें सोडलां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भावाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गान दितां. Psalm chapter 142 verse 7 बंदकणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस मुजे भोंवती एकठांय जातात कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय. प्रेज द लॉर्ड. विना म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत ताची SSC बोर्ड एग्जाम बरोवन आशिल्लो आनी त्या एग्जामान ताणें बऱ्या मार्क्सांनी पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव आनी म्हजो पूत सदांच कळनासतना उसार नासतल्या. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या पुताच्या शिकपा खातीर हांव सदांच व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन आज्या पितरान म्हणल्या बरी ताणें 77% मार्क्स काडल्यात. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गान दितां. Psalm chapter 17 verse 6 देवा हांव तुका उलो मारतां कित्याक तूं म्हाका आयकताय. म्हाका कान दी, म्हज्या उतरांक चीत दिवन आयक. प्रेज द लॉर्ड. कोडी आळतावन एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका ब्लड प्रेशराचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. केदाळाक म्हजी BP वयर सकयल जावन आशिल्ली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जावन आसा Psalm chapter 30 verse 2, Psalm chapter 6 verse 2, Jeremiah chapter 17 verse 14. हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं आनी म्हजो एकच बरवसो जावन आशिल्लो जेजू क्रिस्त. हांव सदांच पावणे 3 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हज्या BPचे प्रॉब्लेम समस्या आशिल्लें गूण कर देवा म्हणून हांव मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन म्हजे BPचे सगळें प्रॉब्लेम गूण जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गान दितां. Psalm chapter 6 verse 2 म्हजी दया कर सर्वेस्परा कित्याक म्हजें बळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात.